हो दुसरो इश्यू. हॅपी ना हो दुसरो इश्यू. प्रश्न काडप हांव आमदार MLA लेजिस्लेचर सो म्हाका दिसता लेजिस्लेचर जो आसा हो लेजिस्लेचर प्रश्न मांडटलो लोकांचे. सो हेरे रुलींग आसतलो ऑपोजिशन आसतलो. आमी हॅपी ना म्हणून कोणी सांगता तुका तुजें ऑपोजिशन म्हणटा वर्ड ऑपोजिशनाचो फुल फॉर्म कितें सांगू नाल्यार हांव तुका इंग्लीश डिक्शनरी सांगता. सो ऑपोजिशनाचें कामच तें न्ही. विरेश काल कितें म्हणटा तुमी मुद्दाम इश्यू काडटा खंय तरी सरकाराचेर प्रेशर घालपाक मिनिस्ट्री मेळपा जाय बी म्हणून. पळय तुका सांगता म्हाका मिनिस्ट्रीचे हांव आमदार लायफभर आमदार जावपाची म्हजी इच्छा. मंत्री ना मंत्री ते पळोवन गेले ना. आज गव्हर्नमेंट आसतलो फाल्यां ऑपोजिशन आसतलो पूण आमदार हो आमदार लोकांनी केल्लो तेजो आपणाचो प्रतिनिधी म्हूण म्हाका मर बसून जावपाचो आहा. ते म्हजे कुडचड्याचे लोक करतले ते म्हाजे खातीर करतले. मिनिस्टर हे सरकाराचें आसता करपाचें. हांव जर रुलींग सरकारान आहलो फाल्यां जर मिनिस्टर जावंक शकता. ऑपोजिशन आहलो कसो सरकार मिनिस्टर आसलो. सो मिनिस्टर जावपाचें ना जावपाचें म्हाका पडोवनूच गेलो ना. हांव लोकां खातीर काम करता. गोंयचे जनते खातीर म्हजे कितें जाता भशेन हांवें हेजे पयलीं केल्लें आहा मिनिस्टर आसतना हेजे फुडें करतलो. सो प्रश्न जो विरेश सांगता की मिनिस्टर आसा वया आसा करपाक जाय ताका पयलीं रुलिंगा येवंक म्हूण सांग. पयलो सरकार अर्जी करपाक जाय आनी मागीर तो मिनिस्टर जावपाचें ना जावपाचें जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता पळय ती करपाक जाय. बेश्टे उबे रावले हाय करून उलयला म्हण तेचें जायना. यू रिक्वायर लॉट ऑफ थॉट अँड प्रोसेस. आनी हांव जरी तर प्रश्न मांडटा बेश्टो तेजे भाशेन कितेंय उलयना. प्रश्न विथ सिस्टमॅटीक विचार करून जे स्टडी करूनच मांडपाचो प्रयत्न आमी करता.